परत पेडणे वाठारान बिबट्या वागाचो संचार आमकां पळोवपाक मेळटा. काल मानशीवाडा कोरगांव हांगा परतून एकदा बिबटो वाग लोकवस्तीन दिसला आनी हे CCTVन कॅप्चर जाल्या कारणान सद्या लोकांचो बोवाळ सुरू आसा. खंय तरी वयर रानांतल्यान जे बिबटे वाग आसात ते गांवान येवपाक लागलेले आसात. खूब कांय जाणां अशें म्हणटात की जे वयर हिल कटींग सुरू आसा त्या कारणान खंय तरी वयले जे प्राणी आसात बिबटे वाग बी जे आसात सद्या गांवान फिरताना आमकां दिसपाक येता. ह्या पयलीं पेडणे वाठारांतल्या हेर जे गांवान अशे बिबटे वाग खाला आयले आनी खुबशे वासरांक त्याच बरोबर घरान पाळपी जी कुत्री आसा तांकां सुद्दां तेंच्यांनी तेंचेर एटॅक करून तांकां खाल्ले बी आसा आनी घेवन गेल्लेले आसात. सो एकंदर सद्या जो परत पेडणे वाठारान बिबट्या वागाचो संचार जो आसा मोठ्या प्रमाणान सुरू आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल मालगीमनी.